आयज पयलो दीस आमच्या असेंब्लीचो आनी आयज आमचे गव्हर्नर स्पीच जी आसा ती पयलू सुरवात जातली आनी आमकां खूब अपेक्षा आसा की गव्हर्नर स्पीचीन जे कितें मुद्दे गोंयांत चलता आनी तुमी पळयता आसतले गोंयांत जें लँड यूज चेंज जावं करप्शन वाडलेलें आसा जावं तुमी पळयता अनएम्प्लॉयमेंटाचें हेज्या बाबतींत जो गव्हर्नर आसा तो उलयतलो. लोकांक ज्यो फॅसिलिटीज सारक्यो मेळना, कामां सारकीं मेळना, धंद्याय गोंयकारांचे चौपट जाल्ले आसा, काबार जाल्ले आसा आनी सगळे ट्युरिजम डिक्लायन जाता. हे सगळे मुद्दे मायनिंगाचो विशय आसूं जावं बाकीचे जितलेय विशय आसा ते विशय आमी प्रत्येक एनवायरमेंट डॅमेज जी आसा गोंयांत चल्ल्या, CRZ वायलेशन, हे सगळे विशय आमी अपेक्षा करता की गव्हर्नर उलयतलो आनी आमकां जे विशय आमी फुडें व्हरपाक जाय ते ह्या सेशनान जे सरकारान अपयशी ठरलेले आसा आनी लोकांक जो जस्टीस दिवपाक अपयशी ठरलेले आसा ह्या सेशनान आमी उलयतले. तशेंच तुमी पळयता की गोंयांत 25 लोक पिड्ड्यार जाले जेन्ना व्हडलो आरपोरा हांगा व्हडलो इन्सिडंट जालो, फायर इन्सिडंट जालो आनी आयज लोक भियाता की गोंयांत कशी लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन वायट घडलेली आसा ती. हे खंय ना खंय थांबपाक जाय. लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जी आसा ती जाग्यार बसपाक जाय आनी हेका लागून सरकाराचे प्रयत्न सारके आसपाक जाय आनी ते सरकारी अधिकारी सारके जाग्यार आसपाक जाय. मात आतां अशें दिसता आनी अशें दिसून येयल्लें आसा तें म्हणजे हो भ्रश्टाचारी सरकार, तेजे जे अधिकारी आसा तेय भ्रश्टाचारी आनी मुखेलमंत्र्यानूय सांगलां की तेंचे अधिकारी भ्रश्टाचारान गुंतवणूक केल्ली आसा, आमी सस्पेंड करता. मात सस्पेंड करून मागीर तांकां परत भरती करता. हितून इतलेंच कळटा की अशे समज अधिकारी आसले जाल्यार फुडें गोंयचें कांय उरपाचें ना, गोंयकार सोंपतले आनी कितल्योश्यो फ्रॉजरी केस हांगा आमकां गोंयांत दिसून येता ह्यो आमी एक्सपोज करतले. देव बरें करूं.